फोंडेच्या काजीवाड्या वयल्या ओव्हरफ्लोईंग गटरांक लागून भलायकी धोक्यांत आयल्या. फोंडेच्या पसरकारांनी 2019 सावन पालिकेक अधिकृतपणान कागाळी केल्यो, पूण ताजी यंत्रणा हाल्ली ना. नव्या नगरसेवकान आतां तरी सक्रीय जावन ही समस्या जाग्यार घालची अशें परत एकदा सगळ्यांनी एकठांय येत मागला. गटरां बांदली म्हण जायनात, तातूंतल्यान कोण खंयचें उदक सोडटात, त्या उदकाक लागून भलायकेचेर परिणाम जाता काय कितें हें पळोवप सरकारी यंत्रणेचीच जबाबदारी. पूण फोंड्यां ते कडेन कागाळी दिवनय आडनदर जाली. शेवटाक भलायकेक धोको उप्रासला अशें म्हणत वाठारांतल्या पसरकारांक, फार्मासिस्टांक मिडिया मुखार येवचें पडलें. सबका साथ सबका विकासवाले जागे जायत काय? And we have some nuisance here right in front of our shop. There's a gutter which is giving a bad odor, and we're losing a lot of customers due to that. We had submitted a complaint to municipality long ago, almost 2-3 years back. I think they should work it on and get it cleared on as soon as possible. It will be help for not only the shopkeepers, the people moving around here also. Request for the same to be done at the earliest. आमचे समोरचे जे गटर आसा ते जाली 5-6 वर्सां व्हांवत आसा आनी आमी 24 एप्रील 2019 पोंडा म्युनिसिपालिटीक कंप्लेन दिल्ली की गटर आमचे साफ करूंक ना आनी गटर बाराय म्हयने व्हांवत आसा म्हणून. आनी मागीर तें लेटर तेणें हेल्थाक तेणें रिफर केलें की इन्स्पेक्शन करा. आनी मागीर एक 8 दिसांनी 6 मे 2019 हेल्थाक तेणें रिफर केलें. हेल्थाच्यान जॉयंट इन्स्पेक्शन जालें तेन्ना हेल्थान रिपोर्ट दिल्लो की during the inspection, it is noticed that some hotels in surrounding area and one of the residential building are drain their waste water in public nala, which gets accumulated in front of the shop of Sri Deven Dhavalikar and Gurtaka Medical Stores, creating bad odor and nuisance in surrounding. In view of the above, it is requested to take necessary action at your end, as the area comes under your jurisdiction. आतां फाटलीं 4 वर्सां जालीं, आमी कितले फावटी म्युनिसिपालिटी वचून तांकां सांगलें, कितले फावटी आमी कावन्सिलराक सांगलें, पूण कोणूच हें घेवपाक तयार ना. नवी म्युनिसिपालिटी आयली आसा. हांव मागता की जो नवो कावन्सिलर आसा तेणें हें गटर मातशें पळोवचें, परत इन्स्पेक्शन करचें आनी सारकें करचें. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, जवाहर बर्वे आनी निखिल जल्मी.